गुरुसंचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गरजेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्गायता आसतना जॉन चॅप्टर 3 वर्स 15 एक आमपूर्वेन आमी आयकुया. तवळ ताका सत म्हणटाले हर एकल्याक सासणी बीत लाभताले. तवळ ताका सत म्हणटल्याक जण एकल्या हर एकल्यांक सासणी बीत लाभतले. 16 देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत म्हणटलेच कोणेचोच नाश जायना जावच्याक बागर ताका सासणी बीत मेळच्या खातीर. पळया जेरोमे चॅप्टर 32 अपुर्बायन म्हणटा की आज 17 वर्स आमी वाचच्या. जेरोमे चॅप्टर 32 वर्स 17 अपुर्बायन आज सकाळीच्या वेळा देवाची उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की आहा सर्वेस्परा देवा आहा सर्वेस्परा देवा तुवें तुझे वर्ते पदवेन तुवें तुझ्या वर्त्या पदवेन आणि विस्तारलेल्या बावळ्यान आकाश आणि पृथ्वी रचलाय. आकाश आणि पृथ्वी तुवें रचलाय. तुका कितेंच असाध्य नाही. कितेंच असाध्य नाही. पळय आमच्या मगचे न्हू अपुर्बायेची वळी ह्या सकाळीच्या नियाळची जावन आसा की पळय सर्वेस्परा देवा तुवें तुझ्या वर्त्या पदवेन विस्तारल्या बावळ्यान आकाश आनी पृथ्वी रचलाय. तुका कितें असाध्य. तुका कितें असाध्य. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या शुक्राराच्या दिसा एक घडी आमी नियाळया. जेजूच्या पवित्र काळजाचे पातयेणी दवरता आसतना देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. देवाक सर्व संगती साध्य. हांगा म्हणटा की परतून पळया सर्वेस्परा देवा तुवें तुझ्या वर्त्या पदवेन आणि विस्तारलेल्या बावळ्यान म्हणटा की आकाश आनी पृथ्वी रचले. आकाश आनी पृथ्वी तुवें रचलाय. सगळे देवान रचले. त्या खातीर म्हज्यान परतून म्हणटा की आमकां कित्याक रचलाय. तुका कितें असाध्य आसा. कितें असाध्य आसा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू तसल्या बळवून देवा सांगात आमी एक जावन रावूंक जाय. तसले आमच्या जीवदातारा सांगात आमी एक जावन रावूंक जाय. परतून पळय आमी वर्स 19 वाचचे आमी अपुर्बायन देवाची म्हणटा 32 वर्स 19 पळया. वर्त्यो तुज्यो येवजण्यो दिसान दीस आमच्या जिबितान वर्त्यो तुजी येवजण्यो जावन आसात. सक्तीवन तुजी कार्या मनशांचे सगळे वाटो तुज्या दोळ्यांनी तूं पळयता. सगळे वाट्यो तुज्या दोळ्यान त्यो पळोवन आसाय. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या शुक्राच्या दिसा
आमी गुप्ती कितें करतात आज कितें पुरपुरता जावं फ्रो वायटाक सांपडला जावं फ्रो आनी खंय वचून चिंतला जावं फ्रो बरें करीचें म्हूण चिंतला जावं फ्रो हे सगळे वाट्यो परतून कडेन वाचचे आमी वर्त्यो तुज्यो येवजण्यो वर्त्यो तुज्यो येवजण्यो जावं हर एका दिसा मनशाच्या जिवितांत सक्तीवन तुजी कार्यां सक्तीवन तुजी कार्यां मनशांचे सगळे वाटो तुज्या दोळ्यांनी तूं मनशाच्या पळयताय सगळे वाट्यो तुज्या दोळ्यांनी तूं पळयता सगळ्यो वाट्यो आज आमची खंयची वाट आमी धरूंक चिंतला ती वाट देवाक कळीत आसा त्या खातीर आमी मागता आसतना मागीर सुमे तुका कळीत आसा न्ही गे आज कितें करीचें म्हणून खंय वचचें म्हणून तूंच म्हाका वाट दाखय तूंच म्हज्या आदाराके तूंच म्हाका राखोन व्हर तूंच म्हाका सांबाळून व्हर खंडीत जावं तो देव आमकां सांडचोय ना सोडचोय ना पळय म्हज्या मगाच्या आज आपुरबायेची एक टेस्टमनी तुमी आयकतल्यात हे बहीण डॉक्टर हिणें आपल्या इश्टिणी खातीर बाप हर एक दिसा मागताली आनी इश्टिणी देवाचे उतार तिणें दिवंक सुरू केले आनी पळय हे बापूर म्हणटा की सुमार 100 वयर स्टिचेस तिच्या कुडीक घाल्ले आनी देवाचे उतार वाचूंक सुरू करता आसतना आपल्या इश्टीन दिता आसतना देवाची तो बळवून तिचो गाय पेकानातलो हांगा थोडे गाय ताणें दाखयला सगळ्यांक घालना थोडे पिक्चरां मात्र घालता कित्याक पळोवंक जायना म्हज्या मगाचेर दिसान दीस दो गाय कुडवून आयलो कंप्लिटली जिजून बऱ्या पान लाभयले म्हज्या मगाचेर उतार देवाचे म्हणटा की तुका कितें असाध्य न्ही सर्व संगती तुका साध्य जावन आसा तसल्या सुम्यांक तसल्या सडवंदरा तसल्या जीवदत्तरा ह्या सकाळच्या वेळार ताका आमी अर्घ दिवया वाकणया दिनवासया आराधन करया जण एकले सांगात म्हणून गायनाद्वारे वळा म्हणया वळा मग तुझं सुम्या नाव तुझे सुम्या या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचेर देवाच्या मोगाक आमी नियाळया एक घडीभर आमचे काळीज उक्ते करी त्या सुम्या मुखार आमची जिवीत त्या सुम्या मुखार उक्ते करया आज ताजो मोग नियाळटा आसतना म्हणया मोग तुजो सुम्या नियाळटा नाव तुजे सुम्या वाकणटा म्हणटा आसतना आमी त्या सुम्या अर्घा दिवया ताका स्तुती करया ताका वाकणया ताच्या मोगा लागीं एक जावन रावया सगळ्या वायटांतून तो जेजू आज आमकां राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो कित्याक ताका साध्य म्हणलें कांयच ना लूक चॅप्टर 1:37 म्हणटा की सर्व संगती ते देवाक कळीत आसा आनी साध्य जावन आसा जण एकले त्या सुम्या अर्घा दिवया आनी सांगाता म्हणून म्हणया वेळार नाव तुझे सुम्या मग तुझं सुम्या नाव तुझे सुम्या वैभव तुझो हांव सदां गाजय हालेलुया गावन तुका हर्षिता वैभव तुझो हांव सदां गाजयता हालेलुया गावन तुका हांव हर्षिता हालेलुया गावन तुका हांव हर्षिता एक घडी त्या जेजूच्या हातान आमचें जिवीत आमी समर्पण दिवया वेळा दोळे धांपया सकाळच्या वेळा ताका वर्णूक ताका हरसूंक ताका अर्घा दिवंक ताका वाकणूक ताका होगडसूंक आमी जण एकले सांगाता मेळ्ळ्या कित्याक सगळी रात तेणें आमकां राखून मेला आनी सांबाळून मेला न्ही गी कित्याक साध्य आसा त्या सुम्याक आयज सुदीस चलोवंक त्या आमच्या जिवितान वर्ती कामां करूंक सर ते देवाक साध्य जावन आसा म्हज्या मोगाचें जावं फुरो तुमी कामां भायर सरते आसात जाफराजे कावजणी बिरान तुमच्या जिवितांत रिगोवन आसा कशें आज आमी काम करचे कशें रिणांत सुटका जोड घेवचे आज कशें आमचो फुडार मुखार वेतालो आयज सुदीस आमी कसो आराम करचे भुरग्यां विशयान कुटुंबा विशयान वेगळ समस्यो आमच्या जिवितांत आसा जाफरो सगळें आमच्या जेजूच्या हातान समर्पीत करया कित्याक ह्या सकाळच्या वेळार ताजो मोग आमी नियाळया ताजे सगत आमी अनुभव करया ताची पदवी आमी अनुभव करया आनी जण एकले म्हणया मोग तुजो वै सुम्या
नाव तुझे सोम्या वाक मोग तुझं सुम्या तुझं सोम्या नियाळता नाव तुझे सोम्या वाक मोग तुझं सुम्या तुझं सोम्या नियाळता नाव तुझे सोम्या वाक हालेलुया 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 We worship you, Lord. Hallelujah. Glorify your name, Lord. अर्घ तुका बापा, महिमा तुका बापा. आराधन तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाकाणी तुका जेजू. स्तुती तुका पवित्र आत्म्या, वाकाणी तुका पवित्र आत्म्या. भगवत तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आराधन तुका, महिमा तुका, वंदन तुका जेजू. हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. पळया म्हज्या मोगाचे देवाच्या विस्वासी मोगाक आमी अर्घा दिल्या, स्तुती केल्या, वाकणल्या. तशा मोगान आमी भरल्या. ह्या अपूर्बाईच्या भयणी सांगचे टेस्टिमनी आमी आयकुया कशे देवान ह्या भयणीचे मागणे आयकले, तिच्या इश्टिणी जिवितान कशे वर्त्या तें काम केले. एक घडीभर आमी पळोवया वडा. Praise God. My name is Cleona Mascarenhas. I am a dentist by profession. I am here to testify about a friend of mine, Shilpa Kenia. Shilpa had undergone a surgery for tumor in October 2021. She had undergone a surgery with 180 stitches. Her wound wasn't healing, and when she got in touch with me, her wound was 10 centimeters wide. On the 11th of April 2022, she called me up and requested me for some help. I gave her Joshua 1:9 to repeat immediately. I got in touch with Divine Mercy Group, and they gave me the word of God, Jeremiah 1:5, Jeremiah 32:27, Sirach 38:9, Isaiah 41:10, and 1 Corinthians 3:16. I passed on all these to Shilpa, who recited it religiously morning and evening 9 times. She updated me with all the improvement, and on 12th of July, her wound completely healed. Praise God for all the miracles that happened to Shilpa. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव मंगळूर देश जिंतला निड्डोडी भुरगां जिंतली. 2 म्हयन्या आदीं म्हजी भावाची दोगां जवळीं भुरगीं रेचल आनी समारा 3 वर्सांची. तांकां एक ताप आयिल्लो आनी दुसरे कडेन पिडाना. ह्या तापा वरवीं भुरग्यांचें उलोवणें, चलचें, बसचें सगळें बंद जालें. भुरगीं ती नित्राणी जाली. खंयचेंच तांकां करूंक जावना. ल्हान बाळशांक घेवन लॅबरी आमी तांकां घेवन भोंवचें पडटालें. आनी ह्या वेळार तांकां आमी डॉक्टरा आपोवन व्हरतना डॉक्टरान सांगलें त्या भुरग्यांक कितें तापान तांकां सडुणें जालां, वखदां रिएक्शन जालां आसता. देखून तांकां तकलेचे EEG काडीचे, ब्लड टेस्टां करीचे, नर्स कंडिशन स्टडी अशें सुमार टेस्टां करिल्ले आनी सगळ्या टेस्टांत भुरगीं नॉर्मल आयलीं. खंयची ती पिडा ना भुरग्यांक. डॉक्टरांक आतां कळना कितें जालां ह्या भुरग्यांक, खंयचें वखद दिवचें. आनी त्या वेळार आमी निराशी जाल्ल्या वेळार आमी ब्रदर प्रकाशाक कॉल केले आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां देवाचें उतर दिलें. देवाच्या उतराचेर विश्वास दवरून म्हाका वर्तान म्हाका कंडिशन दिवन तुमकां भुरग्यांक आपूण गूण करतालो म्हणून तांचे पैकी एक देवाचें उतर आमकां दिलें. जेरेमिया प्रवादीच्या ग्रंथांत 30 वर्स 17 ओळ. हांव तांकां परत्यान भलायकी दितलो, तांचे गाय गूण करतलो, उलयता तो दळबराचो सर्वेस्पर. आनी ह्या उतराचेर आमी शीशपतीने दवरून सगळ्या घरच्यांनी मागलें. सदांच रिपीट करतले आमी वता देवाचें उतर. आनी दीस वेता वेता म्हणल्यार बरी भुरगीं गूण जालीं, बरीं जालीं. आनी आतां भुरगीं तांचें काम करून बरें करनासात. व्हडल्या जॉब देवान आमच्या कुटुंबान केल्ल्या खातीर अर्घां दिता देवाक. आनी सांगत आस ही साक्ष दिवंक हांव बोरसर संतोश पावतना साक्ष दिल्ल्या वरवीं आमी खंडीत जावन देवाच्या विसावा वरांत वांटेली जाता. आनी ब्रदर प्रकाशान मुखांतर हे भाग आमकां देवान फावो केला. साक्ष दिवन ताच्या मिसावांत आमकां वांटेली जावं. आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक ह्या मिसावा वरांत हांव सर बरें मागता. देव तांकां सर बरी भलायकी पावोवन दी. अशेंच देवाचे मिसावा सगळ्या गांवांत विस्तारून दी म्हणून आशेता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हे सकाळच्या वेळा 5 बसोनी आमी जण एकली म्हज्या मोगाचे न्हू सांगाता म्हणून उसारया. देवाची उतार जिवे आनी क्रियात्मक. ह्या भयणीच्या अपूर्बायेची टेस्टिमनी तुमी आयकल्यात. तस्सो जेजू आमकां जण एकल्यांक आयचे आशिर्वादांनी बेसवांनी भरून दी. सांगाता उचारया. साम चॅप्टर 4:3. देव आपल्या भक्ता खातीर विस्मिता करता. हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका आयकता. आयझाया चॅप्टर 54:10. पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. अशें म्हणटा म्हजी दया करता तो सर्वेस्पर. जेरेमिया चॅप्टर 31:3. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला.
देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजून दाखयता. 1 John chapter 4 verse 16. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. Psalm chapter 136 verse 26. सर्गीच्या देवाक अर्घा दिया कित्याक तसो मोग ससनात थकता. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. त्या सुम्याक अर्घा दिवया, ताका आमी वाकणया. हाय, हांव इस्रायलांतावन उलयतां. ऑगस्ट म्हयन्यांत म्हाका अचानक गुमटी दूख उठली. गुमटी दूख उठली. 3 दिसां उपरांत ती मस्त सुजली. सुजिल्ल्या उपरांत हांवें म्हज्या फ्रेंडाक सांगलें. फ्रेंडान म्हाका ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. तें म्हाका हांवें कंटिन्यू वाचलें. तरी पूण दुसऱ्या दिसा सोड जाली. उपरांत हांव डॉक्टरा लागीं गेलीं. डॉक्टर म्हाका एमर्जन्सी लेटर दिवन आस्पत्रेक धाडलें. थंय गेल्ल्या लागीं ब्लड टेस्ट आनी केल्ल्या उपरांत डाक्टरान पळोवन सांगलें इंजेक्शन दिवचें म्हणलो. हांवें सांगलें जायत म्हणून. उपरांत इंजेक्शन दिवन हाफ एन अवर उपरांत म्हाका इल्लेशें उणी आसली. मागीर डाक्टर म्हणालो इलेक्ट्रीक शॉक दिवचें म्हणून. हांवें सांगलें नाका म्हणून सांगलें आनी हांव घरा आयलीं. घरा आयिल्ल्या उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक परतून पेटिशन घालें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. तें हांवें कंटिन्यू वाचलें. म्हाका मस्त बरेंपण लाभलें तातूंत. म्हजी दुसरी टेस्टमनी, म्हजें शुगर मस्त हाय आशिल्लें. फास्टिंगान 330 आशिल्लें. आतां मस्त लेस जालां. तशेंच म्हजी तिसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या मम्मीक आनी पप्पाक हर एक अवघडांतल्या अनवरांतल्यान देवान राखून व्हेलां. हें सर्व राखून व्हेल्ल्या देवाक हांव काळजंतावन अर्घां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. तांणी धरिल्लें हें मिसांव काम संवसाराच्या पंतान पोंद पावोवन दी म्हूण मागता. अर्घां तुका सोम्या जेजू. होगलाप तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू. आलेलुया, आलेलुया. म्हजें नांव अनुक रास्टा. हांव ब्रह्मवृत्तान उलयती आसा. इल्ले दिसा पयले म्हजे पुताक वॉमिटींग सुरू जालें. सुमार दिसांतून वॉमिटींग आसलें. वखद हाडल्यार उणें जायनासलेलें. हांवें मागीर वखद हाडटा आसतना ताका वखद हाडल्यार उणें जावना म्हणून डॉक्टरान ताका एडमीट करून घेतलें. एडमीट करून घेवन कहले रिपोर्ट केल्यार तेजें रिपोर्ट पुरो नॉर्मल आहलें. मागीर डॉक्टरान सांगलें म्हाका कहले म्हूण कळत ना म्हणून घेवन आसतना ताका वॉमिट उणें जावना. मागीर हांवें ब्रदराक पेटिशन धाडलें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तितून रिपीट करते रावली. एक दीस वॉंक आसलें, दुसरे दीस ताका वॉंक रावला. आतां तो हुशार आसा. देवाक हांव अर्घां दिता आनी म्हाका बायबल वर्ड दिवन घेवन देवाचे उतार म्हज्या तोंडांत रिपीट करूंक म्हाका कुमक दिल्ल्या ब्रदराक हांव थँक्स म्हणटा. आनी म्हाका म्हज्या भुरग्यांक बालाकी बरी दिल्या जेजूक हांव अर्घां म्हणटा. पळय म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळीच्या वेळा एक मोठो नियाळ करता आसतना देवाचे लेविटिकल्स चॅप्टर 20 वर्स 7 लेवी शास्त्रांत 20 वळी 7 एक घडी आमी वाचया. तुम्ही तुमकांच पवित्र करा. तुम्ही तुमकांच पवित्र करा. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. परतून एक घडी वाचया आमी. तुम्ही तुमकांच पवित्र करा. तुम्ही तुमकांच पवित्र करा. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव जावन आज देव जण एकल्यांक पवित्रपणाक आपणे दिवन आसा. पवित्रपण म्हज्या मोगाचें देवाचें रूप जावन आसा. पळया 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16 आमकां बो आपूर बायन म्हणटा. पळय एक घडी बर आमी. बगार तुमकां आपण दिल्लो देव. बगर तुमकां आपणे दिल्लो देव. जशे बागेवन. पळय तुमकां आपणे दिल्लो देव म्हाका आनी तुका आपणे दिल्लो देव जसे बागेवंत तशे तुम्ही सर्व तुमच्या सालींत बागेवंत जाया. परतून एक घडी वाचया आमी. बगार तुमकां आपण दिल्लो देव. बगर तुमकां आपणे दिल्लो देव जशे बागेवंत तशे तुम्ही सर्व तुमच्या सालीन बागेवंत जाया. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा हांव बागेवंत देखून तुम्ही बागेवंत जाय. पळय म्हणजे सिंपल देव बऱ्या रितीन अपूर बायन म्हणटा. पळय प्रत्येक सांग पावल बऱ्या रितीन सांगता हांगा तुमच्या सर सालीन तुम्ही बागेवंत जाया. अपवित्रपण देवसाराचे, पवित्रपण देवाचे. इतलें काळोख देवसाराचे राजाचे, वसवाड देवाचे जावन आसा. आज ही 2 संगती आमच्या जिवितान भो आपूर बायांनी हाडूंक जाय. म्हणजे म्हाका न्हू फाटल्या दिसांनी घडली एक घडीत एका भावान भो आपूर बायन म्हाका एक्सप्लेन केलें. ब्रदर सुमार 7 वर्सां थावन आमच्या गोव बायलां मदें सारकें ताळपणांतले
लास्ट आमी अशें डिसिजन घेतलें की आमी डायवर्स करचें म्हणून. आमी कन्वेन्शनाक अटेंड केलां राणीपुरा म्हणल्यार त्या सुवातेर आमी खंय तावन येवन थंय अटेंड केलां. तिसऱ्या दीस आमी काजारा जिविताच्या मागण्या आसता आसतना आमची जिविताची सूख देवान दाखोवन दिली. मात्र न्हय की आमी चिंतलें की डायवर्स करचें आमचें जायना. आमी बरें आमी फ्रेंड्स आहा, आमी गोवायल्या बरीं नातल्या, एक इश्टा बरीं आसल्या, आमी मोक्कन काजार जाल्या, सगळें वय. बट आमकां ताळ पडनातलें. काजार जावंक आनी सगळें डिफरंट जालें. हांव गोवाचें सूख तर गोव म्हजें सूख सोदतलें जाल्यार आमचें केदींच सारकें जावना. त्या दीस येवकरिस्तच्या आराधनांत कितेंय म्हणल्यार बरी सेम म्हाका कशें अनुभव जालो, म्हज्या घोवाकी सेम अनुभव जालो. आनी आमी चिंतूंक लागल्या आमी कितें करना जावं. आज त्या नितीदार देवा मुखार आमी कितें करना जावं. जर ताणें घडला जाल्यार आमी कोण मोडूंक. त्या दीस आमी आपूर बायन कुमसार हांव कुमसाराक गेली. मात म्हज्या घोवाकी सर तूंय कुमसारा वच. तूंय कुमसाराक गेलो. मागीर घरा येवन आमी कितल्या तेंपा उपरांत फस्ट टायम सांगाता बसल्या डिसायड केल्या आज तावन असली चिंतना आमच्या जिवितांत एंटर जावची नाका. कित्याक असले चिन्ना आमकां दोशी दिवची नाका. हे देवसाराचें कार्य कितें म्हणून समजून घेवया आनी आमी दोगी जाण माया मोगान रावया. कित्याक म्हळ्यार आज तावन डायवर्साचें जावं दी, खंयचें आमी चिंतचें न्ही, उलोवचें न्ही. आमी देवान म्हाका तुका दिला, तुका म्हाका दिला. कित्याक देवाचें घडणें जावन आसा. त्या खातीर आज तावन आमी नितळ जावया, पवित्रपणान जियोवया, सोम्या सांगता एक जावन रावया. हर एक दीस रातचे न्हिदच्या पयले 1 hour मागणें कर. आजुनी त्या दीस जावन आज पर्यंत निर्धार केल्लो सुका नासतना 1 घंटो मागणें करता आसती. म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचे उतार म्हणटा परतून 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16 आपुरव्यान वाचचें ह्या वेळार. बगार तुमकां आपण दिल्लो देव, बगार तुमकां आपण दिल्लो देव जशे भाग्यवंत तशे तुमी सर तुमच्या सालींत भाग्यवंत जावंक जाय. आमची साल खंयची? आमी चलता उठता बसता आसतना म्हज्या मोगाचेर आमी एकच फावटी शांत जावंक जायना जावं फुरो. आमी दिसपरते चलते जिवितांत कुटुंबा जिवितांत संवसारांत मेस्त आसतना जायते उण्यापण अडकळ्यो इराराय बेजाराय अस्कतकाय दिसान दीस आमचे जैत व्हरता. हर एक वेळ देव आमच्या आदाराक आसा. देव आमकां राखून व्हरता. वडोर वाचले आमी जेरोमिया chapter 32 verse 17. परतून आमी एक घडीभर आमी त्या सूत्राचे नियाळ करया. बापरव्यान म्हणटा की आमकां सर्वेस्परा देवा तुवें तुज्या वर्त्या पदवेन आनी विस्तारलेल्या बावळ्यान आकाश आनी पृथ्वी तुवें रचलाय. तुका कितें असाध्य. आज आमचे जिवीत बांदून हाडूंक तुका असाध्य म्हणलें ना. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या पातका सांकळेता न्हू वायट संवय येता न्हू थोडी संवय आमचे भितर रिगोवन आमचे जिवीत नश्ट करता जावं फ्रो असल्या बंदकणीता न्हू आमकां भायर काडूंक देवाक साध्य म्हणलें नांच ना. त्या खातीर परमोन्न देवाचे साम 91 verse 1 and 2 म्हणटा पळया. आज ते सावळेंत रावया ते सांगाता जियोवया. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सरपदवीदाराच्या सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्पराक म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे. तूं म्हजो देव तुजे दवरता म्हजो विश्वास. दवरता सदां नीत म्हजो विश्वास. म्हज्या मोगाचे न्हू हो भावार्थ आज आमच्या भितर रोमोवन दी. म्हज्या मोगाच्यान परतून पळया आमी लेविटिकल्स chapter 11 verse 45 पळया. लेवी शास्त्रांत 21 वळी 40 आनी 5 सेगडी वाचची आमी. तुमचो देव जावचे खातीर तुमचो देव जावच्या खातीर तुमकां इजिप्तांत भायर काडलो सर्वेस्पर हांवच जावन आसा. देखून तुमी पवित्र जावंक जाय. तुमी देखून पवित्र जावंक जाय. कित्याक हांव पवित्र. पळय देव पवित्र ताची भुरगीं आमी सदांच पवित्र जावंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक वेळा देव म्हणटा की तुमी पवित्रपण आपणावन घेया. जसे हांव पवित्र जसे हांव भाग्यवंत तुमी भाग्यवंत जायचे. तुमी भाग्यवंतपणान जियेचे. भाग्यवंतपण म्हणजे आमच्या जिवितांत आसले वयता खंय वसा खंयची वसा हात घाला खंडीत जावन देव त्या सुवातेर काम करता आनी आशिर्वादीत करता. जेनेसीस chapter 1 verse 26 आमी एक पळया.
Genesis chapter 1 verse 26. आणि देवान म्हळे आमच्या स्वरूपाचो आणि आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करूया दर्याच्या मासल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर जानवरांचेर सर रानवट मनजतींचेर आणि धरणीर सरतल्या सर जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलो पळय म्हणजे परतून इकडे अपूर्वान वाचया आणि देवान म्हळे आमच्या स्वरूपाचो आणि आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करूया सारक्याच्या स्वरूपाच्या मनशाक आमी रचया दर्याच्या मासल्यांचेर ही मस्ती आमकां कितें अटॅक करूंक जायना थोड्या पडे ती मस्ती कला जायना ही मस्ती कला जायना आज देवाचे तर म्हणटा की आज जैत व्हरून तुका हांवें पदवी दिला दर्याच्या मस्तेचेर अंतराळाच्या सुकण्याचेर थोड्या पडे एक ल्हानशा कावळ्यान भोव मारले वय जाल्यार आपास शकून हांव म्हणटा आमी पळया जानवरांचेर सर रानवट मनजातीचेर एक आमच्या घरा खंय म्हणे दिवड आयिल्लो वय जाल्यार त्या दिसा आमकां न्हीद ना कितें जालें आमी कितें केलां गी आमी ताका अन्याय केला गी तो जागो ताचो गी पळय हांगा पळय सगळ्या रानवट मनजातीचेर आणि धरणीर सरतल्या सर जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलो कोणे अधिकार चलोवचे कोणे मनशा सगळे पावर आनी अथॉरिटी दिला म्हज्या मगाचे न्हू त्या खातीर जसो देव भाग्यवन आमी भाग्यवन जावंक जाय परतून पळय म्हज्या मगाचे न्हू देवाचे तर म्हणटा की आज भोव अपूर्वायेन आमकां फर्स्ट पीटर चॅप्टर 1 वर्स 16 पळया हांव भाग्यवन देखून तुमी भाग्यवन जायची आज भाग्यवन जावया आमी हर एक आमच्या करण्यान भाग्यवनपणा आपणावन घेवया जावं फुरो थोडी संवय आमच्या भितर इगला सोरो आमाल पिवणे जावं फुरो ड्रग्स अनिस्कळपणाची पिंतोरां पळोवची नाका जाल्ले व्हिडियो पळोवचे जावं फुरो पातकाची थोडी संवय म्हज्या मगाचे न्हू ही आमच्या मुखल्या जिवितां अडकळ्यो हाडून आसात आमी हातागल्लें काम पंता पावयचें जाल्यार जसं देव भाग्यवन त्या देवा सांगता भाग्यवनपणान जिया आमचो आत्मो आमची चिंता आमचे कुडीचे विश्वे आमी नितळ दवरया जावं फुडें कितल्याय पटी पळय आमी इशेन मागणी करता एक घडये भितर आमी हेरांक सकयल घालून खबरो उलोवन तांकां आळपाय दिता त्या खातीर आज आमची चिंता पवित्र जावं दी आमचे काळीज पवित्र जावं दी आमचे कुडीचे विश्वे देव पवित्र करता एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया माग्या वेळा पवित्र आत्मे आमचे देवने म्हणून माग्या सर्गीचे सकत आमचेर वळोवन दी आयचे दिसा प्रत्येक तरान देवाच्या पवित्र आत्मे आमचे देवने म्हाका पवित्र कर पवित्र आत्म्या आज म्हजी चिंता पवित्र कर पवित्र आत्म्या तुज्या ध्यानान म्हाका भर पवित्र आत्म्या तुज्या सक्तेन म्हाका भर पवित्र आत्म्या सर्गीच्या ग्रेस्केन म्हाका भर पवित्र आत्म्या जेजूच्या मोगान म्हाका लास पवित्र आत्म्या वायटतान म्हाका मेकळे कर पवित्र आत्म्या सर्गीची ग्रेस काय म्हजे देवने येवं दी म्हणून देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवने म्हणून मागया आयचे हात आमचे उक्त दवरया जाता जाल्यार दोळे आमचे धांप्या संपूर्ण सकाळीच्या वेळा त्या पवित्र दैवी सकत आमच्या जिवितान वाळून येवन दिया वेळा सगळा बानकणीत तो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी म्हणून मागया वेळा देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवोने देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवोने आमच्या कुटुंबाच्या सन्यांक जावं फुरो आमी हातागलचें काम आमकां काम ना जावं फुरो तरणाट्यानो मागायचे आसा कामनातल्या हर एका सुवात्यो खंय इंटरव्यू घेता आसा कितले इंटरव्यू दिला सोम्याचे ते सरेंडर करया वेळार म्हज्या मोगाचे तुमच्या भुरग्यांक सोम्याचे ते सरेंडर करया वेळार शिकोवंक मत ना जावं फुरो एग्जाम आसा जावं फुरो आज भुरग्यांची मागा सोम्या दार तुज्या पवित्र तुमच्या भुरग्यांची चिबितान तांची हस्कत काय पयस कर तांचे उण्यापण पयस कर जेजू शिकोवंक बरी मत लाबायचे एग्जामीन ती बचाव कर सोम्या हे पवित्र देवने आमच्या भुरग्यांची जिवितान तुझ्या पदवेन तांकां बोर कोण आयसीयूत आसा व्हेंटिलेटर आसा मरणाचे तणीर आसा आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाचे टेस्ट आसा रिपोर्ट येवचेर आसा हे सगळें आमी तुज्या आतां सरेंडर करता सोम्या तुज्या दैवीक सक्ते आमचे धाड म्हणून देवाच्या पवित्र आत्म्याक जण एकले सांगात म्हणून उलो म्हण म्हणया वेळा
देवाच्या पवित्र आमचे देवोने सम्या तुझ्या स्पिरिटान आमकां बोर, तुझ्या ध्यानान आमकां बोर, तुझ्या फळांनी आमकां बोर. सगळे कावचिणी भिरांत आसतात ते आमकां सोडून सुद्या वेळार सर्गेची कृपा आमचे वळून द्यायचे दिसा, तुझ्या पदवेन आमकां बोर आयचे दिसा, तुझ्या सक्तेन आमकां बोर. नितळ कर, निर्मळ कर, तुमच्या मोदीक शांती समाधान लाभूं दी. कृपेन बोर, देवाच्या पवित्र आत्म्या, देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळीच्या वेळा ती पवित्र जुबोर्ती आमी अनुभव करून घेतला. आमी तुमकां सांगल्या बरी आज प्रत्येक तरान आयचे मांडावळ जावन आसा. सप्टेंबरचे 16 तारीख आवर लेडी ऑफ हेल्थ चर्च सहार गांव त्या खातीर सांजेर 6:30 तावन 7 मीस 7 तावन 9:30 7 तावन 9 विशेष ते अर्गा वांकणी आनी शर्माव आराधना आसतलें. हांव फादर हेनरी फर्नांडीस, फादर नॉयल मस्करेनस आमी आसतले. दया कर त्या सुवातेर कोण आसा पिडेस्त आसा पिडेस्त घेवन या आनी जण एकल्यां सांगा, जण एकलीं आज सांजेर आमी त्या सुवातेर मेळया. आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कुरपेसो दीस तुमच्या जण एकलो जावं दी. हर एक दिसा हे लिंक एकामेकाक फॉरवर्ड करा. खंयची तुमची पॅटिशन आसा पॅटिशन नंबराचेर तुमी धाडा. कोणाकी टेस्टिमनीचो नंबर आसा, इवन तुमी लाईव्ह कोणा बॉम्बे आसता येवन टेस्टिमनी दिव्येत, नाजाल्यार ऑडियो धाडूंक जाय. टेस्टिमनी बऱ्या रितीन हांव एक समेचे साक्षीदार जाता, ऑडियो टेस्टिमनी धाडूंक जाय, तुमी ऑडियो टेस्टिमनी धाडयेत. नाजाल्यार व्हिडिओ टेस्टिमनी धाडूंक जाय. वापर व्हिडिओ करून तुमी व्हिडिओ टेस्टिमनी धाडयेत, नाल्यार ऑडियोज तुमी धाडा. तशेंच हांवें मागता हांव कंटिन्यू आमच्या हर एका मिसांवा खातीर तुमी मागा. तसो सोमी तुमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी आनी कृपेनी बरोवन दी. परत 4 टेस्टिमनी आयकुया. त्या सोमयाक आज आमी अर्घा दिवया. आमेन. Praise the Lord. My name is Vanessa Wilma Daniel. I'm living in Bahrain. I would like to testify how good Lord has been unto me. I had undergone too many financial crises and there was no help from anyone. I tried to seek help from my relatives, from my friends, but in vain. Then I called Brother Prakash where he gave me the word of God. Zephaniah chapter 3 verse 17, Psalm chapter 46 verse 7, Exodus chapter 14 verse 14, Psalm chapter 32 verse 8, Psalm chapter 80 verse 7, Psalm chapter 119 verse 68, Psalm chapter 119 verse 133, Psalm chapter 77 verse 1, Psalm chapter 119 verse 16, Psalm chapter 51 verse 10. And as I recited this word of God 100 times a day, I had applied for a loan. Previously, when I had applied for a loan, there were too many obstacles. My loan got rejected. When I reapplied for a loan after reciting this word of God 100 times a day, my loan got approved. I was able to overcome the burdens and I found a good place to stay and everything has been sorted out. It became so easily. Now I'm living in ease and comfort and with absolutely peace of mind. God is good all the time. Thank you. हांव रशान आने गुड्डे तावन देवान आमकां दिल्ल्या बेसांवा खातीर हांव साक्ष दिवंक शेता. म्हज्या व्हंकलेचें नांव पवित्रा. ताचे डिलिव्हरी बऱ्या तरेन जावंक आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन मागिल्लें. ताणें आमकां किर्तन 46 अध्याय 1 वाक्य तावन मागोवंक सांगलें. ते आमी सदां मागताले. हांव आतां म्हज्या व्हंकलेची डिलिव्हरी बऱ्या तरेन जाल्या आनी भुरगें बऱ्या तरेन आसा, बऱ्या भलायकेंत आसा. देवाक अर्घ होगडाप आनी महिमा. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. हांव लिडिया पेरमोदे तावन उलयतां. म्हाका जेजून केल्ल्या बऱ्यापणाची साक्ष दिवंक येता.
फाटल्या 1.5 वर्सांतून ब्रदर प्रकाशाच्या दनपरांच्या दैविक कुलदीच्या मागण्यांत भाग घेतली. हेरांपासत आणि मुजे पासत जेरेमिया अध्याय 17 वाक्य 14 आणि कीर्तन 121 मागतली. फाटल्या 8 वर्सांतून म्हाका BP आणि वर्टिगो असली. कसलेंच काम करूंक जायनातलें. तकली गोळ, तकली पडापड आसतली. कितलेंय वखद घेतल्यारी बरें कांयच बरें पडनातलें. आतां म्हजी BP नॉर्मल जाल्या. वर्टिगो ना पयस जाल्या. कसलेंच वखद घेना. जेजूक जावं अर्घ आनी वगळाप. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमांक ताच्या मिसांव कामांत बरें मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव ज्योती मंगळूरतान उलयतां. म्हज्या दोग भावांची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या भावांक काम नातलें. ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें. तांणी आमच्या भावां खातीर मागता म्हणून सांगलें आनी आमकां देवाचें उतर दिलें. हांव सदां रिपीट करतलें आनी हें उतर म्हज्या दोगां भावांक सदां रिपीट करून सांगलें. ते सदां देवाचें उतर रिपीट करनासले. तशें तांकां 2 म्हयन्या भितर एकल्या कतार आनी एकल्या UKन काम मेळ्ळें. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्या देवा काळजांतावन अर्घ दिता. तशेंच आमच्या कुटुंबांतय सभातरांनी अजापा केल्ल्या खातीर अर्घ दिता. तशेंच म्हज्या भावां खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सर पाद्र्यापांक काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मिसा वावरांक जैत मागता. अर्घन तुका सुमयान दिसू, उगडप तुका सुमयान दिसू, स्तुती तुका दिसू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.